सगळ्यात पहिली देवाक नमन करून आणि आयच्या या मिटिंगेक सुरुवात करता. फक्त बाब शुभम शिवलकर हांची मिटिंगेची सुरुवात केली. त्या बरोबर आमचो कलेक्टर आसा, मेनका मॅडम, तुमचे एक्स झेडपी बाब हजारे आणि तुमचे पंच बाब अर्जुन मेळेकर हांगासर जमिल्ले सगळे या गावातल्या सगळ्या भावांनो भयणांनो आणि सगळ्यांक तुमकां पयल्यात पयली तुमच्या आयच्या मिटिंगेक स्वागत करता. खरें म्हटल्यार पयल्यात पयली येवन पळोवचें आणि मागीर तुमच्या कडेन उलोवचें असोच प्रस्ताव आशिल्लो. म्हाका तो परिसर पयली पळोवचो. तरी सुद्दां तुमी हांगा बसून रावल्या म्हटल्यार पण हांव म्हटल्यार पयली मेळटा आणि मागीरूच वयर या हें हांवें ताका सगळ्यांक सांगलें. त्या खातीर आमी पयलीं म्हाज्या बरोबर आयिल्ले कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, बाकीचे सगळे आसतले. एकंदर आमी एकदा परिसर पळोवन घेता. पण एक गजाल हांव निश्चितच तुमकां सांगता, जो कितें विचार जातलो, जो कितें फुडलो विचार जातलो, तुमकां सगळ्यांक विश्वासान घेवन जातलो. खंयसरूच तुमचो विश्वास जो आसा एका दोगो तिगो वयता आमकां कोणाकूच म्हणजे खंयसरूच तुमचेर अन्याय जालो नाका. हांव परत सांगता, तुमकां विश्वासान घेवन ज्यो कितें गजाली करपाक जाय त्यो तुमकां विश्वासान घेवन जातलो. सरकार हांगासर बारीक मनशाचे पोटाचेर पांय दिवपाक येवंक ना. शेवटी एखादो जर प्रकल्प हाडपाक जाय आसत जाल्यार त्या परिसराचो उदरगत हे सगळे विशय करून तो प्रकल्प तुमकां विश्वासान घेवन तुमकां सगळ्या जाणांक तुमच्याकडे उलोवन तुमच्या संगमतान खंय कितें जाता त्या खातीर विशेष करून म्हाका थंय वचून पयलीं पळोवचें पडटलें. तो एकंदर परिसर कितें आसा ताज्याय बरोबर म्हणजे हांव फाटलेय फावटी म्हाका दिसता कदाचित तुमच्यातले 30-35 साल म्हाजे कडेन आयिल्ले हांवेंच आपयल्ले. हांवें आपयल्या उपरांत तेचे कडेन सगळे उलोवप म्हणजे आयआयटी कितें प्रकल्प कशा पद्दतीन जातलो, कशा पद्दतीन आमच्या हांगातल्या परिसराक लोकांची ऑपॉर्च्युनिटी मेळटली, हे सगळे विशय डिस्कशन जाल्ले. आमकां कोणाचें देवूळ खंयसरूच म्हणजे देवळाची जमीन आमकां इंचभर सुद्दां नाका. हांव परत सांगता, देवळाची जमीन आमी उलट म्हणटा की देवळाचा पूर्ण परिसर जो आहा पळय न्ही तो आमी तितूंतल्यान भायर काडला. दुसरेंय देवूळ आहा तेंच्यांनी म्हाका दाखयलें, हांवें तेंय भायर काडया म्हणून सांगलां. काय हरकत ना. इवन तो इंडिव्हिज्युअल कोणाच्या मनशाचेरूय त्रास न करता कशा पद्दतीन प्रकल्प येवपाचो जालो सुद्दां आसत जाल्यार तो तुमकां विश्वासात घेवन जातलो. म्हणून म्हाजी तुमकां सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा, हांव पुराय परिसर हांवें तेन्नाय तांकां सांगलेलें की तुमचे एक 8-10 जाणांची टीम काडात. 8-10 जाणांची टीम काडप कशें जाता, आतां समेस्त सगळो गांव जमला आसतना काही गजाली उलोवपाक जायना. उलोवपाक जायना म्हणजे कितें, एकटो उलयतलो दुसरे उलयतलो. आमकां एक्झॅक्टली पेपरार कितें आसा, कितें करपाचें हाजेर एक उलोवपा खातीर बरें पडटा. फाटले फावटी आमी 30-35 जाणां वांगडा सुद्दां उलयता आसतना काही गजाली सांगपाक शकले, काही गजाली तेंच्यो हांव आयकपाक शकलो. एकदम जे 400-500 लोकांच्या काय कोणीच आयकूंक शकना. पूण एक 8-10 जाणांची जर टीम काडली तेंच्यांनी जर डिसायड केलें जाल्यार आमकां खंय तरी निर्णया पर्यंत येवपाक जातलें. बट हांव एक गजाल म्हणजे मुद्दामून नमूद करता, काही सुद्दां तरी उशीर जालो आसत जाल्यार आमकां हो विशय सुटावो जावपा खातीर आमकां निर्णया पर्यंत येवपाक जाय. तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य आमकां लागतलें. आमी थोडोसो म्हाका दिसता आमकां पुराय परिसर आमी पूर्ण परिसर जरी भोंवपाक शकले ना जाल्यार बेजीक परिसर तुमच्यातले एक आमच्या वांगडा कोण 8-10 जाण कोण येता तेके फाटले फावटी ती मिटींग जाल्या उपरांत हांव दुसरेय फावटी ताका आफोन घेतलेलो, 10-12 जाणांकूय मेळयलो. हेजो अर्थ असो न्ही की आमकां हो प्रश्न कशा पद्दतीन तरी सुटावो जावपाक जाय म्हणून चल्लेलो हो प्रयत्न आसा. आमच्या बरोबर म्हाका दिसता एक 8-10 जाण कोण वयर जो परिसर पळोवपाक आसा तांच्यांनी परिसर पळोवपाक येवचें. ताज्या उपरांत जाय जाल्यार हांव परत एकदा उलयता. बट कशा पद्दतीन सुटावो जावपाक जाय त्या पद्दतीन एकदा आमी उलोवन हे करून सुटू येता. हांव परत एकदा जल्मी देवस्थानांतल्या देवळांत तुमकां सगळ्यांचें स्वागत करता, देवाक नमन करता आणि म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव तुमच्या गावात हांगासर आमचो मुख्यमंत्री एरिया आसा. असो मुख्यमंत्री इतक्या एरिया 6 किलोमीटर कोण भोवती भायर न पावून हांव 15-17 करता. इतकी एरिया हांगा बारी लोकांची खरीच तेन्ना लाकूड आसा म्हणून त्या स्वता भोवल्या दोळ्यांनी लोकांनी थंय तुमच्या पुराच्यांनी कितें उत्पन्न केल्लें आसा तुम्ही म्हणटा जाल्यार आपूण दोळ्यान पळयतले म्हणून. तुमच्या पारंपारीक पुरोजांनी कितें उत्पन्न केल्लें आसा कशें तुमी हांव तो प्रश्न काडून थंय उत्पन्न तयार केल्या ती स्वता तांकां पळोवपाची इच्छा आसली तुमच्या खातीर आणि तेंच्यांनी ती स्वता वचोन पळयल्ली आसा. म्हाजे सीएमाक रिक्वेस्ट आसा, लोकांनी हांगा देवा खातीर आनी गांवच्या खातीर आतां 3-4 म्हयने एकी दवरलेले आसा. सगळे लोक एकी रावले आसा. तेंच्यांनी उत्पन्न केल्लें आसा ताचो तुमी विचार करूंक जावो.
आता सीएम सगळे भोवन गेल्लो आसा, सगळे तेंच्या सदां पयले आसा. लास्ट कितें ते सीएमान ठरवचें. म्हाका दिसता आनी लॉकआउटीन तेंच्यांनी पदन दवरचें, लॉकआउटीन तेंच्या लोकांच्या वटेन तेंच्यांनी अंग्रेजी लोकांची जी इच्छा आसा ती पूर्ण करची अशें म्हाका दिसता. आनी तेंच्या बाजून कितें आसा ते ठरयतले, ते भोंवले आसा ते सांगतले. हे लोक मेलोडीचे जे लोक आसा एकटे वाटे आसा ते सदां तुमच्या वाट्यान हाडटले. तेन्ना तुम्ही त्यांची बाजू बरी आयकून घेवन तांकां न दुखयता तें काम कितें आसा तांकां सांगचें लोकांक. कारण आमी ह्या गांवांतलेच आसा, वयली आनी मेलांनी पयस न्हू. आमचे जमीन हे आसा 74 आमी सब पयस न्हू. तुमी आमचे लागते आसा. त्या खातीर सीएम आयज येवन हांगासर येयल्ल्या बद्दल हांव तुमचे खूब आभार मानता. तुमच्या रिक्वेस्टा खातीर, तुमच्या मागणे खातीर ते आयज हांगा येयले तुमच्या गांवांत गांवा कडेन. तांकां बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें आनी इतल्या गांवांत म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. धन्यवाद. कमी दिसता. आता आमच्या सीएम वचून आमी तो काजी वयर वापर केल्या. त्या रानान ते स्वता गेल्या कावडून तेंच्यांनी पयलो काजू. पण तरी आसतना तो भाग तो मुलून जो आसा वयल्या वाड्या वचून तो भाग आसा काजूचो पळयतले आमी तो पळोवपाचो आसा. हे जे आमच्या काजूच्या पयलीं पासून आमचें उत्पन्न आसा म्हणजे आमच्या जाणट्या पासून हे देवस्थान वचना आणि गांव वचना तेन्ना हे पासून हे जमनी आमचे गांव लोक कशे येता सगळ्यांक खबर आसा. पयलीं हांगा नाल्ल पाकळ कुळीत आसले रोयताले ते खातीर हांगासर मोठी झाडां वयर ना. ती पयलीं ती झाडां कापून उमेरी करताले. आनी आतां तेज्या नंतर लोकांनी काजू काडपाक कॉमर्स केल्यो. जुन्यो काजू मेळ्ळ्यो बी आसा. नव्यो काजू जावंक मातसो वेळ लागता. त्या प्रमाणे तेंच्यांनी त्यो पळयल्ल्यो आसा सगळ्यो. म्हणजे तांकां ती परिस्थितीची जाणीव येयल्ली आसा. आमी ह्यो जमनी ज्यो आसा पयलीं पासून म्हणजे एक प्रकारचें आमच्या गरीब लोकांचें पेन्शन टायप आसा. तशें पयलीं जाणटे करताले आमचे आजे पणजे तेंच्या पासून ह्यो जमनी आमी कसयता. तेच्या फुडें आतां भुरगे बी आमचे कसयतले. ह्यो जमनी आमकां एक प्रकारचें गरीब लोकांक पेन्शन टायप आसा. म्हणजे तेच वर्साक आमकां जें उत्पन्न मेळटा 10,000 15,000 जें मेळटा तें पेन्शन टायप आमकां उत्पन्न मेळटा. म्हणजे ती मागीर कोणें आसो म्हणजे सामको गरिबांतलो गरीब जरी आसलो आनी तेचे थोडे हांगा एक 2 एकरान 10 एकरान काजी आसलो जाल्यार तेका थोड्या तरी वर्सान पेन्शन टायप उत्पन्न मेळटा. ही जर आज आपली जागा गेली आसा आमकां तुमकां जाणटेल्यांक आतां ती कसली नोकरी दितले. म्हणजे जे लोक येतले तेका जर शिकवना तेका मोठी नोकरी मेळची ना. ल्हान पयली तरी नोकरी मेळटली. त्या हेतून तो आपलं जीवन जगतलो. पण फुडल्या भुरग्याचें कितें जशें आमी आजे पणजे जे आसा ते कशें दिल्ले ते जमनी आमी आतां कसून तेजेर जें कितें मेळटा तशें मेळटलें काय कितें. सर्वीस करता तेका तें मेळटलें काय कितें फुडें. भुरगो आतां तूं जाणटे तांकां हांगा काम कितें आसा शिक्षणान आमच्या काम दिलें आसा. तेच्या जिवना पर्यंत तो काम करतलो म्हणजे 60 वर्सां पर्यंत मागीर पेन्शनूय मेळत. पण तेच्या फुडलें कितें. त्याच्या भुरग्यांनी समज आता घरापुरती हांगा घरा कोणाची घरा जागा ती काढून दुसरे कडेन घरापुरती जागा दिली फाल्यां ताका 4 भुरगीं आसा तेची त्या 3 भुरगीं खंय रावतली त्या घरांत रावतली काय कितें. पण आतां ही आमची 2 एकर जाय 2.5 एकर 5 एकर अशी जागा आसा. आमच्या भुरग्या जेन्ना 5 जाण जाता 10 जाण भुरगे आसता तेन्ना ते जागेर घरमान रावंक शकता. म्हणून आमकां जागा जाय. तशेंच हे पेन्शन टायप जे आसा उत्पन्न आमकां मेळत आसा ते आमी फुडें भुरग्यांनी केलें उत्पन्न केले आसा. त्या पेन्शन टायप आमकां उत्पन्न मेळटलें. पण ही सर्वीस करून सामकी ह्या गरीब लोकांक आतां शिक्षण जर म्हाजें उच्च जाल्लें आसा जाल्यार म्हाका त्या प्रमाण पगार मेळटलो. त्या प्रमाण म्हाजें जिवन हांव फुडें वाडोवंक शकतलो. घर दुसरे कडेन बंगलो घेवन बांदूंक शकतलो आनी कितें तूं करूंक शकतलो. पण तशें हांगाचे गरीब लोक एका बांदूंक शकना. हे पळय पयलीं वचून आमचें देवूळ आसा. हें देवूळ सुद्दां आमच्या इतकी आमची गरीब परिस्थिती आसा तेन्ना हांव सीएमाक विनंती करता ही जागा आसा ज्यो पयलीं पासून आमचे प्रसिद्ध त्यो आमकां आमच्या नांवार करून दिवच्यो. आनी मागीर कितें फुडें जें उत्पन्न आसा ती आमी त्यो सगळे करून तेच्या नांवार तांकां करून दिवच्यो
आणि बाकी उरलेलं तुम्ही बाकीच्या कित्याक तें करा पण पयलीं आमकां जमनी आमकां मेळून दिवपाचो अशें आमकां प्रयत्न करता हें पण आमच्या हात चालू दवरपाक तसं म्हणून हांव सांगता मिळवणे गावातल्या आयच्या परत एकदा या सभेक देवाक नमन करून आणि प्रत्यक्ष महाराष्ट्रीय कलेक्टर जिल्हा पंचायत तुमचे पंच आणि गावातले सगळे नागरिक आमकां सगळ्यांक नमस्कार. तुम्ही सांगलेल्या प्रमाणे हांवें दोनदा तुमच्या गावातल्या काही लोकांकडे उलयलो आणि हांव ताका परत परत सांगतालो की ताचो बसून कितें तरी निर्णय सोडया. तुम्ही वेगवेगळे विशय मांडले, काजीचो मांडलो, जागेचो मांडलो की लोकांच्या उदरगतीचो मांडलो, सगळे विशय मांडले. पण हांव परत एकदा सांगता आणि सुरवात करता आसतना खंयचे जर विशय सुटलेले आसत जाल्यार एकत्र म्हणजे 400-500 लोक एकत्र येवन मिटींग घेवन ते विशय सुटना. तुमच्यातले काही प्रतिनिधी हे जर एकत्र येयले जाल्यार ते विशय सुटूंक शकता. तेजेर हांव बरें येता. तुमच्या हांवें म्हाका दिसता तांच्या म्हणण्या प्रमाणे एक 20% जागेंतल्यान आमी वयर गेले आनी सकयल येयले. ओके, बट बेजीक जे आमी जो म्हणजे आमी जी 10 लाख जागा म्हणटाले ती जागा खंयची म्हणजे ती हेवटेन पडटा काय तेवटेन पडटा आमचो सर्वेयरय आमच्या वांगडा आशिल्लो बट तेजेंय कन्फ्युजन आशिल्लें. आमी प्लॅन घेवनूय प्रत्येक कडेन आमी तांकां दिताले आतां आमी खंय आहा म्हणजे ह्या आमी घेतला ते शिमे भायर आसा काय शिमेच्या भितर आसा ह्योय गजाली आमी विचारताले. हय, आमी पळयलें की थंयसर काजी मोठ्या प्रमाणात आसा. आमी ना म्हणना की काजी म्हणजे काजीचो उत्पन्न सोडलो जाल्यार खंयसरूय एखादें दुसरें पणसाचें झाड आसा. हाच्या व्यतिरिक्त आमकां म्हणजे उत्पन्नाचें झाड वेगळें दिसूंक ना पण काजीचें उत्पन्न आसा हें हांवूय मान्य करता. काजी लोकांचे आमी ज्या 20% जागेन भोंवल्या थंयसर काजी आसा की गंधाड म्हणजे हें आपलें म्हणटा तशें थोडी व्हडली झाडांय आसा. काजी खूब मोठ्या प्रमाणात आसा पण बाकीची थोडी मोठी झाडां आसा, थोडी बारीक झाडां आसा. सरकार एखादो जेन्ना प्रकल्प हाडटा तेन्ना तुमी फुडल्या 50 वर्सांचो विचार करूंक लागता. हांवें कित्याक मुद्दाम म्हणून सांगता, हांवें शेवटी आत्तां आमी निर्णय करपाक येवंक ना. आत्तां आमी निर्णय सामके हय काय ना हें ठरोवंकूय येवंक ना. हांव परत सांगता, हे जर ठरयिल्लें आसत जाल्यार तुमकां सगळ्या जाणांक विश्वासान घेवन तुमच्यातले काही प्रतिनिधी तुमी ठरयात 8-10 जाण कोण हेंच्या वांगडा बसून हेंच्या वांगडा डिस्कस करून ते ठरोवपाक जाता आनी ते ठरोवया. ओके, ताच्या खातीर आमी आत्तां निर्णया पर्यंत खंयच्याच वचूंक ना. तांच्यानी म्हटलां की आनी खंयसूर वचून परत वयर वयतले मुरमुण्या वचून परत एकदा वयर रावंड मारतले, वयर वचून पळयतले आनी ताज्या उपरांत मागीर परत एकदा तुमच्यातल्या एक 8-10 जाणांक हांव आसत कलेक्टर आसत हाच्या बरोबर एक मिटींगूय करुया. आनी ताज्या उपरांतूय बी हांवें कित्याक सांगलें, पुराय गांवांत लोक कदाचित 400-500 लोक रावता आसतले चारूय वाडे मेळून. हांव फुडें वचत ना पळयलें 400-500 लोक रावता आसतले. आसतले भोव चड आसा कितले आसतले 600-700 आसतले. तर आमी जेका फॅमिली म्हणटा आमी जेका कुटुंब म्हणटा ती कुटुंबां कदाचित 600 कुटुंबां आसतली. एका कुटुंबात 4 लोक धरुया, बरोबर आसा. एका कुटुंबात 4 लोक अशें धरून वचया कदाचित ती 600 कुटुंबां आसतली. आणि आत्ता भाऊन उलयता आसतना तो भावनीकूय जालो आमची परिस्थिती आमच्या हांगातले लोक गरीब आसा, लोक सुदरूंक शकूंक ना अजुनूय बी. सगळ्या जाणांक नोकऱ्यो मेळोवंक शकूंक ना. सगळ्या जाणांक सरकारी नोकऱ्यो मेळपूय कठीण आसता. काही लोक हांगातल्यान पयस खंय तरी कामाक वयता, थोडे जाण जे आसा ते सरकारी नोकरेन आसा आनी थोडेच लोक हे कदाचित काजीच्या उत्पन्नाचेर डिपेंड आसतले. सगळे लोक काय काजीच्या उत्पन्नाचेर डिपेंड आसचे ना. थोडे लोक ऐका हे हांव म्हाज्या सांगना, परत सांगता म्हणजे गडबड करूं नाका. हांव परत सांगता हे हांव म्हाज्या सांगना. तुम्ही ज्या डिमार्केट करून त्या प्लॅनाचेर नांवां घालून जी दिल्या पळय न्ही म्हणजे हेंची जागा आसा, तुमी म्हटल्यार म्हाका 600 कुटुंबां आसा. प्लॅनाचेर नांवां घातल्या तेची कदाचित 25 आसतली. 25 वयर काय ना, बरोबर रामभाऊ? हांव तितून वचना. पळय हांव तुका सांगता हो टॅक्निकल विशय, तितून हांव वचना. हांवें परत म्हटलें त्या हांवें तुमकां सांगता आसतना राम भाऊन जे आमचे लोक हांगा गरीब आसा हो विशय उलयला. हांगा 3 पद्दतीन लोक आसा आमी पळयता आसतना. एक जो शेताचेर डिपेंड आसा, काजीचेर डिपेंड आसा. दुसरो मनीस जो आसा हो खंय तरी ताका सरकारी नोकरी मेळ्ळ्या, जो नोकरी करता. आनी तिसरो मनीस जो आसा हो खंय तरी प्रायव्हेट नोकरेक वयता. आनी चवथो मनीस जो आसा तो पूर्णतः बेकार आसा. आमी हे सगळ्यांनी मान्य करपाक. म्हाज्याय गांवांत तेच आसा, अशें न्ही हांव शहरांत रावना, आत्तां साखळे रावन येयला. ते आमदार जाल्या उपरांत लोकांक येवन वचोन त्रास म्हणून येयला. म्हाजें घर कोटंबी
पाळयेंतल्या म्हणजे अक्षरशः ताका तिनूय वाटेंतल्यान मायनींग आसा आनी बारीकसो म्हाजो गांव उरला म्हणजे तिनूय वाटेंतल्यान म्हाज्या गांवांत भितरूच आसा जाल्यार मायनिंगेचे 4 कण पयलीं चालोवचे पडटा आनी मागीर भितर वचचें पडटा. त्या गांवांतल्यान हांवें येता ती गांवांतल्या लोकांची समस्या म्हाका खबर आहा. गांवांत जे भुरगे आसा तेंची समस्या म्हाका खबर आहा, जाणटे आसा तेंची समस्या म्हाका खबर आहा. ती मुळात म्हणजे गांवांतल्या परिस्थितीची म्हाका जाण आसा. हांव तुका सांगूं शकता ते हांवें तुका जें सांगलें हांवें तो थोडो बहुत तेंच्या कडेन उलयला म्हाका जें कळ्ळां एकंदर आमी गांवांत तुका सांगलें हांवें 4 पद्दतीन कुटुंबां आसा. एक त्या काजीचेर डिपेंड आसा. काही जाण फक्त म्हणजे थोडेशे शेत करता आसतले तुम्ही म्हटलं तर आमी जे सकयले शेत पळयले आसतले. तिसरे सरकारी नोकरी आहा. चवथे बाबडे बेकार आसा. 5वे आंगणात खंय तरी कोणूय आनी हांगा नोकरी करता. हो एकंदर गांवची परिस्थिती आसा. सरकार एखादो म्हणजे आमदार आसत, हांव आसत, मंत्री आसत एखादो जेन्ना गांवांत एखादो प्रकल्प हाडटा तो म्हणजे लोकांच्या विरोधान न्हू किंवा लोकांचे जे कितें आमी जेका म्हणटा की हो प्रकल्प हाडला तो आमकां त्रास करपाक हाडला ना. सरकाराचें विजन आसता की बऱ्याच जाणांक थंयसर त्या गांवची उदरगत जावची म्हणजे कितें लोकांची उदरगत जावची. आमी गांवची उदरगत जाता म्हणटा आसतना त्या लोकांची उदरगत जावची. लोकांक खंय तरी नोकऱ्यो मेळच्यो, लोकांची खंय तरी डेव्हलपमेंट जावची. हाचो अर्थ म्हणजे तेंच्यांनी म्हाका उलयतना सांगलें हांगा कितें म्हणपाक मोती डोंगर जातलो काय म्हणून ना. आमी जो प्रकल्प हाडपाक सोदता तो मोती डोंगर जावपाचो प्रकल्प न्हू. कारण तुमी तुमच्यातल्या 30 ते 35 जाणांनी म्हणजे IIT म्हणजे कितें हे आमी एक्चुअली आमी आयजूय सोदताले बट म्हाका तें नाका तूं वचपाक नाका. आयजूय बी जर सांगलेलें जाल्यार IIT म्हणजे कितें बाबा नक्की प्रकल्प हो आमी तेजी फिल्म जी आसा पिक्चर जे आसा हे सगळें दाखोवंक शकताले म्हणजे कशा पद्दतीन आनी कितें. बट ते आमकां तितक्या डिटेलान वचोंक नाका. तुमच्या गांवांतले कोण जे 10-12 जाणां तेंच्यांनी पळयल्या. बट त्या निमित्तान म्हणजे जर एखादो प्रकल्प जेन्ना सरकार हाडपाक सोदता त्या परिसरांतल्या खंय तरी म्हणजे 500,000 लोकांक एक डायरेक्ट नोकरी आसतली. कदाचित डायरेक्ट तांकां व्यवसाय आसतले. फक्त नोकरी न्ही म्हणजे ती जर नोकरी मेळ्ळी जाल्यार तेंच्या पोटापाण्याचो आमी फुडल्या 50 वर्सांचो विचार हांव आतांच हांव तेच्या कडेन उलयता आसतना आमी एक जनरेशन न्ही तर फुडल्या 2 जनरेशनाचो विचार करून भाऊन उलयता आसतना तेंय सांगलें कदाचित आमच्यो काजी आमकां पेन्शनाच्या रुपान म्हटलें तें. बट आमी भुरगेच आमचे ह्या क्षमतेचेर जर तयार जाले जाल्यार फुडल्या 50 वर्सां कशा पद्दतीन तेंचो उदरनिर्वाहाचें साधन चलचें हें सरकाराचें धोरण आसा. सरकाराचें धोरण फुडल्या 50 वर्सांक जशी पुराय गोंयची डेव्हलपमेंट कशा पद्दतीन जावची तशी सत्तरीची डेव्हलपमेंट कशा पद्दतीन जावची हाचो विचार करून हो प्रकल्प हांगा येयल्लो. खंयसरूच तुमची जागा बळगोवपाचो असो विचार नाशिल्लो. एकंदर लोकांची डेव्हलपमेंट लोकांची कशी पद्दतीन जातली, लोकांक नोकऱ्यो कश्यो मेळटल्यो, लोकांक व्यवसाय आनी जे बी सगळ्या गांवांत पयली आनी ताज्या उपरांत व्हडले पंचायतींतल्या परिसरांत हो विचार करूनच हो प्रकल्प हांगा हाडलेलो. आनी अजुनूय बी हांव परत सांगता खंयसरूच जागा हडप करपा खातीर न्हू. एकंदर सर्वे नंबराचेर तुमी म्हटल्या त्या प्रमाणे तुमच्या कडेन काही कडेन आरवारां आसतले बट सर्वे नंबराचेर जो बेजीक आतांचोय प्लॅन आसा ताज्या प्रमाणे गव्हर्मेंट ऑफ गोवाचें नांव आसा. आमी जागा ह्यो 3-4 पद्दतीन आसा. म्हाका दिसता बाब फाटलेय फावटीच्या मिटिंगेन हांव आसलेले वेगवेगळ्या जाग्यांनी वेगवेगळे प्रकार एक्सप्लेन केला. हांव तितून डिटेल वचना. खंयचे आलवारा लँड परत एन्क्रोचमेंट लँड परत मोकासा असो वेगवेगळे आसा. पण ह्या जागेचेर आतांच्या तरी सर्वे नंबराचेर नासली बट तुमच्यो काजी ते आसा हें हांव मान्य करता. काजी ना हें म्हणना बट खंयसरूच सर्वे नंबराचेर म्हणजे कोणाचेंच नांव लागलेलें नासलें. म्हणून बेजीक जेन्ना आमची कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर हांच्यानी पळयलें आनी ती प्लॅन आनी हेका आमी रेव्हेन्यू लँड म्हणटा. आनी ही रेव्हेन्यू लँड जी आसा पळय सरकाराक जर केन्ना एखादो बरो प्रोजेक्ट म्हणजे जेका आमी एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूट म्हणटा ही फॅक्टरी न्हू ही इंडस्ट्री न्हू जेणे करून ते पोल्यूट जावंक शकता. बरेच जाण आमकां बऱ्योच गजाली सांगता. पण हांवें इवन दो तांकां म्हटलें की जर शक्य आसा जाल्यार तुमचे 10-12 जाणांक आमी 2-3 IIT दाखयताय. हांव सांगता मुद्दाम 2-3 IIT आमी व्हरूनय दाखयता म्हणजे तुमकां अंदाज येतलो की IIT प्रकल्प येयल्या उपरांत पयलीं तो जागो कसो आसलो. की आमी म्हटलें की चेन्नय तुमचो शुभम चेन्नय पळयल्या बी तेणे IIT कसली आसली त्या ती चेन्नय व्हरून बाबा हो पयलीं जागो आसलो आतां IIT अशा पद्दतीन जाल्या उपरांत ह्या त्या पुराय परिसरांतल्या लोकांची ह्या पद्दतीन डेव्हलपमेंट जाली. आनी कारण आमकां 50 वर्सांच्या उपरांत लोकांची उदरगत कशी जाता ही आमकां पळोवपाची आसा. आनी तोच विजन धरून हांगा हाडल्या. हे सगळें सांगल्या उपरांत हांव उरलेली जागा सगळी पळयता
आणि वयता आसतना आमकां एक गजाल सांगता की हो विषय खंय तरी तेंच्यांनी वेगळे विषय सांगले म्हाका आमच्यो घरां जी आसा ही गव्हर्मेंटाच्या जागेर आसा आमच्यो बाकीच्यो ज्यो म्हणजे आलवाराचे हांव पुराय गोंयच्या लँडाचेर आनी सत्तरीच्या बाकीच्या जाग्यांचेर आत्तां उलयना हांव तुमच्या समोर आसा बट तुमच्या ह्या परिसरांतल्या जागेचे जे विशय आसा एक्सेप्ट म्हणजे कमिटेड टू डेट म्हणजे आमी जेन्ना म्हणटा की ती 10 लाख जागा आनी उरलेल्योय जागा जितून कोणाची घरां आसतली किंवा कोणाचे बाकीचो कोणी तेणी म्हटलें की हेणी रामभवन आयजूय बी सरकाराच्या जागेर घर आसत जाल्यार ते जागे अजुनूय आमच्या नांवार जावंक ना हांव मुख्यमंत्री ह्या नात्यान परत सांगता आमी बसोन जर हो विशय सोडोवपाचो प्रयत्न केलो दोनूय विशय कितें ते उलोवया हांवें सांगलें की कोणाची भितर जर 15-20-25 जाणांच्यो काजी आसतल्यो तांचेरूय अन्याय जावचो ना आनी तुमी हांगा जमलेल्या पैकी कदाचित 70-80% लोकांची घरां ही सरकारी जागेन आसतली आसतली न्ही आसा बरोबर आसा नांव सांगता मागीर सांगता उलयतना सांगता जाल्यार त्या 70-80% लोकांचोय जागेचो विशय म्हणजे तो घर आसलेलो जागो कदाचित म्हणजे सरकारी कायद्या प्रमाणे तुमच्या नांवार कितलो जावंक येता म्हणजे जेणे करून हय बाबा आतां तरी तें घर हे जागो म्हाज्या नांवार जालो म्हणजे फुडले पिळयेक परत केन्ना त्रास उरचो न्ही कारण गव्हर्मेंट येता गव्हर्मेंट वयता हें चालूच आसता त्या खातीर निदान घराचो जागो आनी बाकीचे उरलेले विशय विशेष करून तुमच्या मेळवले गांवाचे विशय तरी आतांच्या घडीक हांवें ताका स्पश्ट सांगला आनी हांव परतूय सांगता तुमचे सगळे विशय जे त्या 10 लाखांतले आसतले इतर लोकांची जी घरां आसा त्याय जागेंतले आसतले हे विशय सोडोवपाची आमची तयारी आसा बट ते विशय आमी खंय तरी म्हणजे बाबा ना आमी हांगा कोणाकूच येवंक दिवचे ना आमी हांगा कोणाकूच भितर घेवचे ना म्हाका बरें दिसलें की तुमी सगळे जाण म्हाका मेळपाक हांगासर जमले थंय रावंक ना म्हाका खात्री आसली कारण तेंच्यांनी सांगला त्या प्रमाणे तुमी सगळे जाण म्हाका मेळपाक रावतले आनी म्हाका खूब बरें दिसलें की तुमी सगळे जाण हांगासर येवन रावले ओके बट एक तुमची कितें 10 जाण आसात 15 जाण आसात तुमी ठरयात की खंयच्या वाड्यावयले दोग जाण कोण येवपाचे तुमचे प्रॉब्लेम सगळे म्हणजे जेका आमी समस्या म्हणटा की आयजूय म्हाका संडास बांदपाक मेळना आयजूय म्हाका घर वाडोवपाक मेळना आयजूय म्हजें घर कायद्यान जावंक ना आयजूय म्हाका फक्त पंचायतीचो नंबर आसा आयजूय म्हाका लायट मेळोंक ना आयजूय म्हाका उदक मेळोंक ना हे पुराय प्रश्न हांवें सरकाराच्या वतीन सांगता फाल्यां सकाळी ते IIT प्रकल्प आयलो जाल्यार तितूंतल्यान आमकां कितें फायदो जातलो तेजेर हांव उलोवंकूच ना तो प्रकल्प आयलो तर आमकां कितल्या जाणांक परत म्हटलें तुमी कितें हांवें ठरयलो काय कितें ना तुमकां विश्वासान घेवन ठरयता म्हणटा त्या खातीर तो प्रकल्प आयल्या उपरांत गांवांतल्या जर 400-500 लोकांक नोकरी मेळूंक शकता आमच्या गांवांतल्यो काही भयणी काही महिला हांगांतल्यान दुसरे कडेन केन्नाच नोकरी वचूंकूय शकना जाल्यार एखादा आपल्या गांवांत प्रकल्प येता तेन्नाच खंय तरी आपल्याक एक 10-15-20 हजाराचो इन्कम हांगांतल्या हांगा मेळूंक शकता आमी तो विचार वेगळो आसा म्हणजे कशा पद्दतीन जावंक शकता कितें जावपाक शकता तें ओके त्या खातीर तुमची जर एक 10-15-20 जाणांची कमिटी एखादी जर तुमी काडली कमिटी काडप म्हणजे ती बी सरकाराच्या बरोबर उलोवपाक सरकाराच्यो समस्या लोकांच्यो समस्या ह्यो एका व्यासपीठाचेर बसून म्हणजे जेका आमी म्हणटा एका टेबलाचेर बसूनच त्यो समस्या सुटू शकता नाजाल्यार समस्या फक्त कशें आसा आमकां तुमचे तुमी म्हणटले की फाटले तुमी म्हयनो भर 2 म्हयने भर वेगवेगळे सगळे प्रश्न सोडोवया हांव तितून वयता सगळे प्रश्न सोडोवया मुख्यमंत्री म्हणून तुमकां सांगता तुमचें सहकार्य मुळात आमकां फुडें वचपाक त्या खातीर एकदां आमी बसून ह्या विशयाचेर डिस्कशन करुया तुमी जशें सांगता तशें आमी स्टेप बाय स्टेप फुडें या म्हाका दिसता एका तुमी सगळे जाण हांगासर जमल्या ते एग्री जातले हाजी हांव अपेक्षाय करता आगे आए
ऐक बघे म्हणजे काय एक मिनिट बरं ऐक परत 1 मिनिट भाऊ 1 मिनिट तुमच्याकडे विमान आला मोहरम येऊन तुम्ही सगळी जण जर वागडा उडायले रे त्या मंडळाला तुम्ही जबाळले तुम्ही जबाळला बघा आगे प्रश्न करा त्यांची शपथ घेऊ. आगे एक्सप्लेनेशन करा. मी चोपडा घेऊन ना परत सांगावे विषय घ्या आता तिथे काम काय माझ्या फक्त आपण काही इतकेच सांगते की तुझ्या किती जर विषय सुचले असं त्याला म्हणजे एक 500 लोक लिहिले म्हणून विषय सुचे ना म्हणून फक्त आम्ही त्यांना सांगला की तुम्ही तुमच्यामध्ये ठरे आता ठरवू नका तुमच्यामध्ये ठरेया आणि त्याच्या उपरांत जो विषय आपण मागे उडवूया बरोबर आम्हाला आमचं गावचं होती की हा पहिले सरांना आपलं डिसिजन घेऊन येईल आपलं डिसिजन आम्ही घेऊया चालेल म्हणजे सगळ्यात पहिले आमची सातेरी नमन करता आणि जन्मी देवा नमन आणि असले 70 देवाला हा पैसे मिळाले जे नमन करता सगळ्यात पहिले म्हणजे सर तुम्ही आलेल्यापासून तुमचे सगळ्यांचे धन्यवाद या खबर इथले तुम्ही टाइम काढून सांगल्याप्रमाणे आहात केले आहात मग आता धन्यवाद म्हणजे पहिली माझी मित्र म्हणजे आमच्या गावाचे इथे सांगतात का सगळ्यात पहिले म्हणजे IIT कॉलेजला तुम्ही लँड ट्रान्सफर 1 वर्ष झाले आणि लँड ट्रान्सफर जेव्हा झाली त्यांना आमदार कळले की आमचं आता गाव आधी गेलो हे त्यांना आमदार कळले त्यांना आपले पंच नाटले MLA नाटलं आमचं कोणूच नाटले गव्हर्नमेंट त्यांना आपले मजेच नाटल्याशिवाय पाहिजे एकूण एक आमचं अर्जुन मेळकर पंच सोडलं झाले आमच्याकडे कोणूच नाटले त्यांना आम्ही या धर्म देवाच्या पुढे नाव जोडलं आणि सांगले की आमचं या IIT नाका म्हणजे नाका कित्याक हे तुझी ही देवाची जमीन सुद्धा देवात घेतली ती केन्ना जेन्ना हाती बसयली आमकां खबर ना कितले जाणटे कितले पिळी गेले हे कोणाकूच खबर ना ती जमीन तेंच्यांनी घेतली आणि तेन्ना आमी सारखे प्रमाण झाले की खरेंच आमकां IIT नाका आमी फुडें सरल्या कितें जावं फुडें निर्णय कितें जातलो पण आमी हांगा IIT जावंक दिवची ना म्हणून आमी फुडें सरले आनी तेका लागून ते लोक जमलेले आहा हे अशे लोक जमना की IIT नाका म्हण तेन्ना जेन्ना लोकांक कळ्ळें खरें ते गांवाचे आमी संकट येतले म्हणून तेन्ना लोक सारखे फुडें देवाचे हेजेर सरले म्हणून पुढे चालले आणि आता सगळ्यांच्या लोकांचा एकूच खेळा की आमकां IIT नाका म्हणजे नाका आमच्या गावातच खेळा सगळी बायलां अशी केन्ना जमून जाली तुम्ही तरी पहिले आसतले मिटिंगे खूप जाताले म्हणून सगळे पयशांची अश्यो म्हणजे मिटिंग अश्यो जाल्यो म्हणून अश्यो आपले न स्वार्था खातीर म्हणजे आपले पदरचे पयशे मोडून दीस मोडून अशी बायलां केन्नाच बसली आमी पळोवन हाडली तेन्ना मी पयल्या एक आसता सो तेका लागून म्हणटा की मनान आमचे इतली हे जाल्या वायट गेल्या की आमकां IIT नाका म्हणजे नाका होच आमचो ध्येय आसा फुडले तुमचे तुम्ही डिसिजन घेवचे तुमचे डिसिजन तुम्ही घेवचे आणि हांगा येयल्या बद्दल खरेंच धन्यवाद म्हणटा